Madam, please. Yes. Sir, good morning, sir. On behalf of SIDCL family, I welcome you to as a chairman of this corporation. Thank you, sir. I hope under your leadership will be number one in all the Thank you corporations. very much. Thank you, sir. Thank you. Thank you very much. आमचे कोण असतील का होईल? So, this is you're joining this. You have already signed. Just. You have already signed. Yeah. Yes, thank you very much. Thank you. Thank you. थोड़ा साइड में जमा लेते हैं। Thank you. MD का भाई ये दो तरी तुमचे कोण असे ये कशी तुम्ही या मग Yes, thank you. ये रे आमचे नरेंद्र मोदी ये परड के सदर मोठं बसो किंगला येऊ दे दीपक राव त्यांना बोलली तू बोलली ए मिनिमम तो शेरा असं काही राहिला का लोक ते इनका बिल थैंक यू आगे होटल है To thank Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, तसेच आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नाईक, तसेच आमचे राज्यसभा MP श्री सदानंद शेठ तनवडे आणि अख्खे आमचे कॅबिनेट कलीग आणि तसेच आमचे पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरर्स कित्याक आयज जी जबाबदारी आणि रिस्पॉन्सिबिलिटी जी सिर्वेज डिपार्टमेंटाची म्हाजेर दिल्लेली आसा आणि आयज तेजो हांवें चार्ज घेतलेलो आसा आणि म्हाका दिसता कितें आयज एक खंय तरी एक इम्पॉर्टंट आणि एक मोठी जबाबदारी आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाजेर सोंपयलेली आसा कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कित्याक आयज जे सिवेज डिपार्टमेंट आसा ते सदांच जो PWDचो मिनिस्टर आसतालो
तोच चेअरमॅन आसतलो आनी ही गेली आतां कितलोसो टायम जालो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेजो चेअरमॅन आसलेलो. बट आयज खंय तरी जे हांव म्हणटा एक इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन सिवेज म्हणटा ती आनी हेजे खुबशें म्हत्व आसा कित्याक आयज लोकांच्या डेली लायफा मध्यें हेजे इम्पॉर्टन्स आसा आनी तेज्या लागून म्हाका दिसता जी जबाबदारी आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान दिल्लेली आसा म्हाका एक इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन म्हाका दिसता ते घेवन जो उरलेलो टायम आसा तेजे भितर ताका जस्टीस दिवपाक लागून आनी ते पूर्ण काम करपाक लागून जे पर्यंत म्हाजे कडेन प्रयत्न जातले ते प्रमाणे हांव करतलो आनी खंय तरी म्हाका स्वताचे आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे पार्टी प्रेजिडेंटाचे यांचो पुरो सपोर्टान म्हाका दिसता जी सिरवेजीचो इश्यूज आसा ऑल ओवर गोवा जाता त्या प्रमाणे हांव तो सॉर्ट आउट करपाक लागून म्हाजो प्रयत्न आसतलो. ऑलरेडी सिवेज डिपार्टमेंट हांवें तुमकां सांगीत आसता कितें ते इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन एक म्हत्व आसा ते कॉर्पोरेशन तेजी कामां ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लेली आसा कित्याक आयज आमी पळयता कितें आतां म्हाजे कडेन जे एस्टिमेट्स येयलेले आसा जे ऑलरेडी पर्वरी 20 MLDचो वर्क जे आसा STPचे ते स्टार्ट जावपाचे आसा. त्याच प्रमाणे कुर्चोरे 5.50 MLDचे तेवूय स्टार्ट जावपाचे आसा. मागीर बांदोरा 15 MLDचे, मागीर कुर्ती 8 MLDचे, मागीर रायबंदर अशे कितले कडेन हे प्रोजेक्ट ऑलरेडी स्टार्ट जावपाचे आसा. म्हणजे इन नेक्स्ट 6 मंथा भितर हे सगळे स्टार्ट जावपाचे आसा. सो हेज्या पयलींचे कंप्लीट स्टार्ट ऑलरेडी जाल्लेले आसा, थोडे कंप्लीट जाल्लेले आसा. दीस आर द न्यू प्रोजेक्ट जे आमचे स्टार्ट जावपाचे आसा. सो म्हाका दिसता STPचे जे प्लांट्स हे येवपाचे आसा आनी जे हिसपान मोठो प्रोग्रेस कित्याक हो एक इम्पॉर्टंट आनी त्याच प्रमाणे हांवूय अपील करता आमच्या आख्या लोकांक स्पेशली कितें बाबा जी कनेक्शन आसा ती कनेक्शनां लोकांनी घेवची म्हणून. खुबशे लोक कशे आसा आमचे कनेक्शन घेयनासतना रावता. सो हांव मागता तांकां सगळ्यांनी सिरवेज कनेक्शन ही घेवची पर्सनली. हांव तांकां सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट करता आनी जाता त्या प्रमाणे म्हाका दिसता इवन टायम शॉर्ट आसलो सुद्दां जाल्यारूय म्हाका दिसता जे कॉर्पोरेशन आनी सपोर्टाचेर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे आनी म्हाजो स्वताचो कॉन्फिडन्साचेर म्हाका दिसता हो थोड्याशा टायमा भितर आमी खुबशीं कामां करून घेतली. डेफिनेटली गौतम हांव एग्री करता आनी म्हाका खबर आसा कित्याक फक्त पणजे न्हू हे सगळेच कडेन आसा. आनी कितें आसा मेन कितें आसा पायपलायनी ओल्ड आसल्या कारणान खूब पयलींची पायपलायन ती खंयचे तरी रिप्लेस करपाची आसा. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सुद्दां जे कॉन्स्टिट्युन्सीनसून हांव येता मुर्मगांव पासून आमकां थंय मेजर प्रॉब्लम आसा सेवेजीचो. सो ही ओल्ड पायपलायन आसल्या कारणान आतां ती न्यू जाल्लेली आसा पळय थंयसर प्रॉब्लम ना. स्पेशली वास्को असले सिटीक खुबसो प्रॉब्लम आसा. मागीर जी पयलीं कंप्लीट जाल्लेली आसा पळय सिटी जशी मारगांव बीन हांगा खुबसो प्रॉब्लम आसा. इवन तुमी म्हटलें पणजे. सो म्हाका दिसता हे जाग्यार घालपाक इट इज अ बीग चॅलेंज फॉर मी एंड आय वील एक्सेप्ट दॅट चॅलेंज. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हे जे लिकेज सिस्टम आसा आनी जी ओल्ड पायपलायन आसा ती 100% विदीन नेक्स्ट 6 मंथ्साच्या भितर हांव करून घेतलो. आनी हांव पर्सनली इंट्रस्ट घेतलो. हांव पर्सनली वचून ते इन्स्पेक्शनाक करतलो. पर्सनली थंय वचून जो विशय आसा तो सॉर्ट आउट करून घेतलो. आनी तुमकां हे फुडल्या 6 म्हयन्यात जे म्हाजें काम आसा ते तुमकां सगळ्यांक दिसतलें आनी आय वील डेफिनेटली गेट इट डन. कित्याक जी रिस्पॉन्सिबिलिटी येदो व्हडलो एक विश्वास धरून म्हाजेर दिल्लो आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ते हांव नक्की पूर्ण करतलो. एनादर इशू व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू आनी खरेंच तुवें सांगलें एक बरो पॉयंट तुवें रेज केलो. बिकॉज सी वॉट एज हॅपन जे न्यू प्रोजेक्ट्स येवपाक लागलेले आसा स्पेशली आमी हे मेन आमचे सांकवाल एरियान पळयता जे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयलेले आसा थंयसर तेंच्यांनी अजून पर्यंत सिरवेजचो तेंचो इश्यूज आसा. जी कनेक्शन बरोबर नासल्या कारणान ते सिरवेज जे आसा ते टँकरांनी भरून ते धाडटा आनी ते धाडल्या उपरांत ते खंय डंप करता तुवें म्हटलें अशें ओपन प्लेसीसचेर ओपन स्पेसीचेर हे डंप करपाक लागलेले आसा. आनी इट इज अ मेजर चॅलेंज. आनी म्हाका दिसता जे कनेक्ट म्हाजे आसा आनी जे ग्रावंड लेवलारसून हांव काम करून येयलेलो आसा आनी जे ऑर्गनायझेशन आनी बाकीचे जे सगळे म्हाज्या वांगडा लोक जे आसा पळय म्हाका दिसता हे जे विशय चलता पळय ते हांव फायंड आउट करतलो विथ माय कनेक्शन आनी हे खंय तरी बंदी हाडटलो. हेजेर तुका हांव आश्वासन दिता. आनी म्हाका दिसता हे जे इल्लिगली जे वेस्ट जे आसा पळय सिवेज जे ओपन स्पेसीचेर सोडटा पळय ते बंद करतलो. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन जे केन्नाच खंयचे तुमी पळयलां आसतलें आमदारा कडेन कितें नांवां आसा. म्हाका दिसता कोण एक सुरेश परोलीकर आनी आमचो एक घनश्याम शिरोडकर हे दोग जाण MLA नासले. सुरेश परोलीकर सो जेन्ना जाला तेन्ना तो एक्स मिनिस्टर आसलेलो. सो तो असो नासलो. बाकीचे सुद्दां ते ऑफिसरां कडेन आनी PWD मिनिस्टरा कडेन आसताले. फर्स्ट टायम रिस्पॉन्सिबिलिटीची चीफ मिनिस्टरान म्हाजेर विश्वास धरून म्हाजेर दिल्लेले आसा
आनी म्हाका हांव तुमकां इतलेंच तुमकां सांगपाक सोदतां पूर्ण खात्रीन की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव पार करतलो कित्याक आयज कशें आसा हे डिपार्टमेंटाच्या भितर काम करपाक गेले जाल्यार खूब काम आसा इट्स अ वास्ट कितें सिवेज म्हणटा ती इम्पॉर्टंट आमी कडेन ईच एंड म्हणल्यार डेली लायफान कशें आमकां जे उदकाची लायटीची जी गरज पडटा पळय त्याच प्रमाणे सिवेजीक लागून खूब लोकांक त्रास जाता आनी हेजे प्रॉपर कनेक्शन ऑल ओवर गोवा केलें न्हू जाल्यार म्हाका दिसता आनी आयज आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन सुद्दां हेजेर चड भर दिल्लो आसा सो सिवेज कनेक्शन ऑल ओवर इंडिया हें करचें म्हूण सो म्हाका दिसता जी जबाबदारी म्हाका दिल्लेली आसा ती जबाबदारी हांवें घेतलेली आसा आनी हांव निक्के हें पूर्ण करतलो म्हाज्या फेसाचेर दिसना हांव हॅपी आसा म्हणून ना बिकॉज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सो आय वॉज बीन कन्सिडर फॉर दॅट सो आयज ते काही कारणां लागून वयर सकयल कितें जालां म्हणून ते जावना बट ते जावना म्हणून अशें ना कितें बाबा आयज जी इम्पॉर्टंट एक कॉर्पोरेशन म्हाका दिल्लेलें आसा सो थंय तरी न्याय दिवपाचो प्रयत्न म्हाजो चालू आसतलो फुडें मिनिस्ट्री मेळपाची ना मेळपाची हे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डिसायड करतलो आनी चीफ मिनिस्टर वील टेक द रायट डिसिजन एट द रायट टायम आनी आयज जी जबाबदारी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका दिल्लेली आसा एज अ सिवेज कॉर्पोरेशन चेअरमॅन हांवें ती एक्सेप्ट केल्लेली आसा आनी म्हाका दिसता हेजी आतां परफॉर्मन्स म्हाका दाखोवचें पडटलें इफ आय डोंट परफॉर्म देन आय वील बी अ फेलियर सो माय रायट नाव माय ड्युटी इज टू परफॉर्म आनी हांव परफॉर्म केल्या उपरांतूच आय मेट गेट अ बिगर थिंग एक्झॅक्टली कांय खबर ना सो आयज कितें जालें सिवेज डिपार्टमेंट तुमकां सांगपाक सिवेज डिपार्टमेंट जी आसलेली ती आमची पयली PWDन आसलेली आतां ती सेपरेट केल्ली आसा आनी इट हॅज कम अंडर फायनान्स सो आतां फायनान्साच्या भितर येयलेली आसा आतां इवन जो स्टाफ आसा जो पयली PWDचो आसलेलो तो आतां सिवेज डिपार्टमेंटान घेतलेलो आसा तेज्या अंडर ते केल्लेले आसा सो हेजेर बाकीची जे डिटेलान आसा तेजेर हांव स्टडी करतलो बट इतलेंच तुमकां सांगपाक सोदता हे जे कॉर्पोरेशनाक न्याय दिवपाचो म्हाजो प्रयत्न आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून अशें कांय ना तेजे भितर सो हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची कितें कितें कामां पेंडींग आसा तेजे भितर हांव बजट तेजे भितर हाडटलो आनी म्हाका तुमी जे म्हणटा बजट कितें आसा तें म्हाका एक्झॅक्टली फायंड आउट करता अकॉर्डिंग टू माय नॉलेज कितें आसा तर 200 crores कितें तेजो हें आसा बजट आसा इयरली सो आतां फुडलो बजट येतलो मार्चान तेन्ना मागीर आमी पळोवया तेजो कितें आसा आनी मॅक्सिमम बजट कितलो आसूं मॅक्सिमम जी काम पळय इट इज नॉट नेसेसरी आमचो फक्त गोवा जाका सेंट्रलाची खुबशी स्किमी आसा आनी बजटूय आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फॉर दीस डिपार्टमेंट सिवेज डिपार्टमेंट सो तेजो मॅक्सिमम युटिलायज करून जर लोकांचे फायद्याक लागून करूंक शकता जाल्यार म्हाका दिसता हें करून घेवपाचें आनी जाता तितलें हांव सगळ्या आमदारांकूय रिक्वेस्ट करपाक सोदतां की बाबा जी जे इश्यूज पेंडींग आसा रिगार्डींग सिवेज आपल्या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंच्यांनी सगळ्यांनी प्रपोजल दिवचो आनी बेगीनच्या बेगीन इलेक्शनाच्या पयलीं आमी लोकांक तेजो मॅक्सिमम बेनिफीट दिवपाचो प्रयत्न करता द डे आय हॅव बिकम द MLA म्हाजे एज फार एज माय परफॉर्मन्स इज कन्सर्न येस आय हॅव परफॉर्म म्हणल्यार म्हाजे परफॉर्मन्स हांवें ट्राय केलेलो आसा कितें मॅक्सिमम जे करूंक शकता तें हांव करपाक वेन इट कम्स टू द पार्टी लेवल पार्टीचे जे प्रोग्राम्स आसा बाकीचे आसा देर ऑल्सो आमी 100% आमी दिल्लेले आसा सेम वे ही जी जबाबदारी घेतलेली आसा कॉर्पोरेशनाची 100% हांव ही जी परफॉर्मन्स म्हाजे दितलो आनी तुमकांच एक 6 म्हयन्या उपरांत तुमकांय कळटलें बाबा जे परफॉर्मन्स हांवें केला काय ना म्हणून सो आय एम जस्ट आस्किंग यू फॉर अनदर 6 months एंड आय वील परफॉर्म टू माय बेस्ट स्ट्रेंथ कितें आसा तें आनी हें सगळें घडोवन हाडटलो कित्याक मेजर नेटवर्क सिवेज नेटवर्क इज इम्पॉर्टंट आयज हांव पळयता जशें म्हाका आतां क्वेश्चन केलेलो इवन इन पेंजीम सो खुबशे आमचे इश्यूज पेंडींग आसा इवन हो आतां सिवेजीचो जो रायबंदरचो इश्यू आसा तो आमचो इट हॅज कम अंडर वर्क इज इन प्रोग्रेस अंडर इमेजिन स्मार्ट सिटी बट आमी तो आतां सिवेज डिपार्टमेंट तो टेक ओवर करता कॉर्पोरेशन सो वी वील बी टेकिंग इट ओवर आनी जे बाकीचे विशयज आसा ते करतले म्हाका दिसता पूर्ण सपोर्ट म्हाका आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर PWD मिनिस्टर आनी आमचे पार्टी प्रेसिडेंट दामू नायकाचो मेळटलो ही तिनूय ही जी आमची पर्वरीचो आसा 20 MLD सोकोर जो जातलो वर्क ऑफ STP एंड ट्रंक मेन इज इन प्रोग्रेस तो ऑलमोस्ट आतां नदर 3 महिने भितर आमी ते काम स्टार्ट करतले पणजेचे आसा पळय न्हू रायबंदरचे आसा कुर्ती आसा उंदीर आसा बांदोडा पर्वरी आसा आनी आमचे कुर्चरेम आसा ओके हेच्या भितर हे लिस्टा भितर ना सो बाकीचे हय पाट्याचेर आसा कित्याक हांव म्हाका पळय वॉट एवर तुवें सांगलां सारकें आसा कित्याक पाट्याचेर आमी सांजचो गेलो सुद्दां थंयचो तो वास येता
सो हांवें पळयलेलें कल्चराकडे आसा सारको आर्ट एंड कल्चराकडे जावन ते फूल एरियेकूच तुम्ही आता पळोवपाक ते गेले इन्स्पेक्शन करता ते सुद्दां हांव इन्स्पेक्शन विदीन नेक्स्ट वीक हांव ते करून घेता नाही पण आता ते वास येता हांव ते इन्स्पेक्शन करून घेता न्हू विदीन अ वीक पिरियड ते इन्स्पेक्शन कित्याक हांवें स्वता एक्सपिरियन्स केलेले आसा कित्याक हांव तेन्ना गेलो तेन्ना हांव ते खंय कोणाक तरी मेळपाक गेलो ताका विचारलें बाबा वास कित्याक येता काय म्हणून इतलो सो आय डोंट नो द रिजन कितें आसा सो आय वील ट्राय टू ते इन्स्पेक्शन करून फायंड आउट आयज घेतला चार्ज विदीन हांवें तुका सांगलें एका विका भितर तो इश्यू कितें आसा तो हांव इन्स्पेक्शन करून हांव सॉर्ट आउट करून घेता ना कोणेन तरी इनिशिएटीव घेवची पडटा न्हू somebody has to take the initiative. My office has done extremely well. आता तुम्ही पळयता सिरविजीचे अशें ना कितें बाबा पयलींच्या पेक्षा इट इज मच बेटर आणि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेन्ना चेअरमॅन आसलो ताणें भरपूर काम करून घेतलेलें आसा सिरविजीच्या बाबतींत ते आमी डिनाय करूंक शकना आनी ही हेज डन अ वंडरफूल जॉब आनी तेज्या लागून म्हाका दिसता फुडें जी चार्ज हांवें घेतलेलो आसा म्हाजे कडेन जाता ते देवाच्या आशिर्वादान आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर म्हाका दिसता हे करून घेतलो.